मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मनात तुका लब्धता अंत्यकाळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मनात तुका लब्धता सुकून गेल्यो शेळयो आमी सजावन आसा तुझ्या आदाराचे सौम्य फाटीर आसा भक्ती तुझे लागे सौम्य आमी आयल्या सर्वेस्परा देवा तुझो आधार मागता अंत्यकाळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मनात तुका लब्धता अंत्यकाळचा मंदिरात तुझ्या येता सौम्य निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सौम्य मिरळता ओढा मनात तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेव आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानं ओडल बाबा रिक्षानं सांगले कोणाक ताळण्यो येनात कोणाक ताळण्यो येनात देवाक ताळण्यो येनात आंजांकी ताळण्यो येनात सिमिस्त्र्यान तुवें पुरुल्ल्यांकी ताळण्यो पूण सिमिस्त्र भायर आशिल्ल्यांक ताळण्यो कित्याक कित्याक जीव आसा ताका ताळण्यो येतात कूड आसा ताका ताळण्यो येनात कोणाच्या कुडीन जीव आसा ताका ताळण्यो येतात मनजतीच्या कुडीन ती जीव आसा तांकां ताळण्यो येतात कोणाच्या कुडीन जीव आसा आनी तो जीव खंयचो तो आत्म चलयता ताचेर निर्भर म्हणटा आमी तुज्यो ताळण्यो म्हज्यो ताळण्यो आमच्यो ताळण्यो देखून तुज्या कुडींत आसल्या जिवाक तुजो सैतान दुस्मान चलयता जाल्यार तुका ताळण्यो हाडटा ओडण्यो हाडटा आशा उपजश्यो करता पथकाक व्हरून पावयता पूण त्याच तुज्या कुडींत जिवा सांगता तुजो आत्मा न्ही सरस्प्रसो आत्मा आसा तर तो तुका ताळण्यांचे जैत व्हरूंक शिकयता खंयचो आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा म्हणल्यार आमकां विचारया आनी तो खोटो अशुद्ध आत्मा आमचें तें आसल्या वरी आमी ताळण्यांक पोडल्या मात्रे पाताक आदारला देवाचेर आनी पेल्याचेर आमी विरोध गेल्या म्हणलें आमकां कळीस जाला देखून आमी केल्लीं सर पथकां ताळण्या वरवीं आशे वरवीं वडण्या वरवीं मात त्या ताळण्यांक आमी इडेन दिल्ल्या वरवीं देवा विरोध आनी पेल्या विरोध केल्लीं सर पथकां आमी वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदधरां देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia Aklutka Sumia Aklutka Krista Aklutka Krista Aklutka Sumia Aklutka Sumya Aklutka
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी सगळे समजे आमची कूड जीव आनी आत्म निर्दोश सांबाळूंक तुझ्या उतरा मुखान तूं आमकां धुवन नितळ कर आनी आमचें जिवीत तूं पवित्र कर. हे मागणी आमी करता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. Deuteronomy chapter 26, 4-10. द्वितीनियम आवस्वर 20 आणि 6 4 10. तेदना एजाकान तुज्या हातांतलें दालें घेवंकूच जाय आनी तें वेदीचेर सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार दवरूंक जाय. उपरांत सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुवें ही उसारणी करची. म्हजो बापूय जावन नासलो गांव नासता भोंवतलो एक आरामगार. तो इजिप्ताक गेलो आनी थंय तो थोड्या लोकां सवे एक पोरको कसो जियेलो. पूण थंय तो एक व्हड बलिश्ट आनी अगणीत परजा जावंक पावलो. इजिप्तगारांनी आमकां निश्ठुरायेन चलयली आनी भरासो वावर दिवन आमकां दग दिली. आमी सर्वेस्पराक आमच्या पुर्वजांच्या देवाक उलो मारलो आनी ताणें आमची बोब आयकली आनी आमचे कश्ट आमचो वावर आनी आमची दगदवणी पळयली. ताणें आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या भावळ्यान भिरांत उपजोवन खुणा आनी अजापां करून आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वळटा तो देश आमकां दिलो. सर्वेस्परा जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय ते भुंयचे फसलेचें प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दितां. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. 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 ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. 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 बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसाराक. बापाचो महिमा सर्गा आनी संवसाराक.
जाव महिमा मनशाच्या त्या जीवनात जेजू जाव महिमा मनशाच्या त्या जीवनात पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा स्तुती जाव वगळप जाव देवा बापा रचणारा स्तुती जाव वगळप जाव देवा बापा रचणारा अर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुवरा अर्गा जाव जय जय जाव जेजू शांती कुवरा पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळवता वंदिया हर्षिया पवित्रत्म्या बळवता नावाड्या वाकण्या सर्गीच्या त्या धळबारा नावाड्या वाकण्या सर्गेच्या त्या दरबारा पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा ताचे नाव सदैव जाव आता आणि सर्वदा सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप अध्याय 10 वोळ 8 थावन 13 लेटर टू रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13 बसावी समेस्तांक पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा तुजा वंटार आसा आनी तुजा काळजांत आसा आनी हेंच आमी परगट करता ते उतर जेजूच सोमी म्हूण तुजा वंटांनी तूं परगट उच्चारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्यांतलो उठयलो म्हूण तुजा काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली कित्याक काळजाचा भावार्थाद्वारे तुका देवाचे नितीवंतपण तोंडाचे उच्चारणेद्वारे तारण तुका लाभता पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सतमानतलो कोणूच लजेक पडचो ना तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्पर तोच आनी आपणाक उलो मारतल्या सक्तांक तो यथेश्ट मापान दितलो पवित्र पुस्तकच सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो सर्वेस्पराचे नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो देवाचे उतर हे देवाचे उपकार Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझ्या सर्वांना भक्तीने आगा तुझे नियमा पूर्वे नाव पाठा तुझे स्वरूपादेश आमचे पातेता सुम्याचा समो करता Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय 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 Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय
सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. लुकासो शुभवर्तमान आवस्वर 4 आणि वळी 1-13 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 4 वर्सेस 1 to 13. सैतान जेजूक नाटता. जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन योर्दान न्हय तडितावन फाटीं परतल्ल्या परा त्या सत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आनी थंय तो 40 दीस पर्यंत आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडित आसलो. त्या दिसान ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना. देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली. तो देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराचें राज्य दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दितां, कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिखराचेर उबो करून म्हळें, जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, तुका शाबीत रक्षाक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखलून धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकांत म्हळां, सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एका तरान जेजूक ताळण जाताच देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवसार जेजूक थोड्या काळाक सोडून गेलो. त्यास जेजू सश्चें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, सकाळीं इस्रायलांतल्यान एका भावान, केन्ना आमची शिकोवन आयकोवच्या एका भावान म्हाका विडियो धाडला. तातूंत 4 विडियो आसात, ल्हान ल्हान, 1 मिनिटा भितरच. आनी एका विडियोंत एका पॉडकास्ट म्हणटा आमी. पॉडकास्ट म्हळ्यार तुमी जाणात, कोणी तुजे विशयांत तुजे कडेन उलोवन तुजे अभिप्राय घेता. एकली बायल मनीस बसल्या मायका मुखार आनी म्हणटा, हांव चिंता हांव मरची ना, हांव चिंता हांव मरची ना. जाल्यार ती मुखारसून म्हणटा, पूण कोणाचें मरण जाल्यार, म्हज्या सैऱ्या दैऱ्यांचे, कुटुंबादारांचे या म्हज्या वळखींच्या कोणाचें मरण जाल्यार हांव सुखान आसतना वेता, वचून पळयता. मरण पळयता मात्र न्ही, उपरांत तें लांकूड दाळुल्लें आनी लांकडा वयर मोडें दवरुल्लें आनी मोड्या वयर परत्यान लांकडां दवरून ताका उजो दिल्लो. तें सगळें लांकूड पेटतना मोडें उलपन गोबोर जाल्लें. हें सगळें हांव पळयता आनी पळयल्या उपरांत हांव समजता, सगळ्यां लासून लांकूड लासून मोडें लासून खाली तें गोबर मात उरता. त्या गोबरांत कितें हाडांचें काही ती गटगट कुटकी आसा जाल्यार ते आरयल्लें हांव पळयता. तेका ल्हानशा मुट्टी म्हणटात गे ताका, पोट म्हणटा आमी, तांदूळ घालून ताका उसर बांदून मागीर हाडिल्लें पळयता.
ते उक्तें करणं ते भायर घाललें पळयता उदकांत सोडुल्लें पळयता आनी हांव चिंता कितें उपकारता हो सगळो संवसार हांवें जोडून कितें उपकारता सगळें हांवें जमो करून निमाणें हांव तो गोबर जावन वेता जाल्यार ह्या आमी माती जावन वेता जाल्यार कितें उपकारता ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें तें सकड म्हणटा ती हें आतां हांगा बसून आयकतलें आमकां समजना पूण हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या सिडींत आदेवस म्हणल्यार सिडींत त्या घडये निमाण्या घडये उस्वास काडूंक की तुका म्हाका आमकां कस जाता ना त्या जाळा तुका आनी म्हाका आमकां समजता कितें अदेवस तुका ह्या संवसारा अदेवस तुका म्हज्या घरा अदेवस तुका दळबारा अदेवस तुका कारबारा आदेवस आदेवस आदेव खबर जालें जिवीत म्हजें सुरू जालें पयन म्हजें व्हरूंक ना म्हजें सोमें जोडूंक ना हांगा हांवें आदेवस आदेवस आदेव उबोन गेले दीस म्हजे धांवून गेले हप्ते म्हजे वर्सां धांवली म्हज्या जिणेंत जिणी संपली मोटव्या आवदेन आदेवस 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 म्हळ्यार कितें आदेवस म्हळ्यार कितें बाय बाय न्ही गूड बाय टाटा न्ही तुका पॅक केलां बाटा देखून आज भाव म्हण मनीस अशें संवसारांत जियेता की संवसार तो शाश्वत म्हणल्या भशेन देखून आज तुज्या आनी म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार देव दवरता ताचें उतार आमी कशें जिवन आसा कोणाक चिटकोवन जिवन आसा कितें आशेवन जिवन आसा देखून आज 3 ताळण्यो जेजू कितल्यो ताळण्यो आयल्यो कित्याक 3 ताळण्यो आयल्यो तूं आनी हांव आमी म्हळ्यार कोण थेसलोनिकाकारां पयल्या पत्रांत 10:5 सांगता फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 5:23 सांगता तूं आनी हांव आमी कोण पयलें समजून घे समाधान दिता तो देव समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ऐका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळे हांव आनी तूं आमी सगळेच म्हणजे प्राण आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसूं मनशा कितें आसा कूड आसा कुडीन कितें आसा एक जीव आसा आनी तो जीव बऱ्याक ह्या वायटाक सोलोन व्हरचो एक आत्म आसा हें पयलें जाणा जाया तुका म्हाका आमकां मनीस जाल्यार एकल्या कूड आसा कुडीन एक जीव आसा आनी तो जीव सोलोन व्हरूंक एक आत्म आसा आनी केन्ना तुजी कूड तुजो जीव आनी तुजो आत्म निर्दोश सांबाळलेली आसा तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय खाली कूड मात्र सांबाळल्यार पावना या तुजो जीव मात्र सांबाळल्यार पावना या तुजो आत्म मात्र सांबाळल्यार पावना कूडी निर्दोश आसूंक जाय जिवी निर्दोश आसूंक जाय आत्मय निर्दोश आसूंक जाय देखून आज आमी पळयता जेजूक 3 ताळण्यो आयल्यो एक ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली आनी एक ताळणी जीव नाश करची ताळणी आनी तिसरी ताळणी आत्म नाश करची ताळणी तूं आनी हांव आमी खंयच्या ताळण्यांत सांपडोन जियेता आमकां विचारूंक जाय संवसारांत 90% लोक कुडींत जियेता कुडी खातीर जियेता
आणि संवसारात आनी एक 7% लोक जीव सांबाळूंक जियेता ते आतां तुमकां समजतलें वेगळी आनी एक 3% म्हण येता का हाली आत्म बचाव करूंक पळयता देखून तुका म्हाका आमकां खंयची ताळणी दोस्ता ताळणी म्हळ्यार कितें वेक नाडलें कोणें नाडलें वेक नाडलें कोणें नाडलें आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 10:3 वळी 1 ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 10:3 वळी 1 न्हू सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर्व मनजाती सोरोप भोव हुशार हुशार मनजाती पैकी हुशार कोण जीवदाळी पैकी हुशार कोण सोरोप म्हणटा देवाचे उतर ताणें स्त्रियेक विचारलें ताणें आतां कोणी विचारलें सर्पान विचारलें केन्नाय तुमकां सर्पान विचारला तुमी सर्पाक विचारला कित्याक आयलो रे खंय तो आयलो रे तुका हांगा कितें काम रे तुमी विचारला वय मू सर्पान केन्नाय तुमकां विचारलें पूण हांगा सोरोप स्त्रियेक विचारता आतां वो सोरोप तुमचो सोरोप न्ही वो सोरोप तुमचो सोरोप न्ही वो सोरोप उगडापणाच्या बुकांत वचप 12 आनी व्हडलो 9 सांगता ऐका या 7 to 9 ऐका ते जाल्यार तुमकां कळटलें वो सोरोप कोण म्हणून उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें सर्गार एक झूज सुरू जालें मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध श्रेष्ठ पडो कोण मिंगेल आनी ताचे दूत देवदूत महासर्पा विरोध झुजले महासोरोप तो महासोरोप आनी ताचे दुती बरान झुजले ताचे दुती भरान झुजले पूण शेकी हे सलवले कोण सलवाले सोरोप आनी ताचे दूत सलवाले आनी सर्गावेलो जागो ताणी सर्गावेलो जागो ताणी होगडायलो त्या महासर्पाक आतां ऐका ह्या महासर्पाक म्हणजे देवसार ताका म्हणटात देवसार वा सैतान म्हणटात ताका म्हणटात सैतान त्या आनी सगळ्या तरी आतां एक सर्पा रुपान हाडिल्लें कोणी सांगा सैतान आनी ह्या देवसारान ह्या महासर्पान ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटा देवसार वय मू पूण खंयच्या रुपार सर्पा रुपार हुशार आसल्या सर्पा रुपार समजलें तुमकां वय मू पूण आतां एक नाडिल्लें सर्पान पूण आदांक नाडिल्लें कोणी एवे न्हय एवेच्या रुपार स्त्रियेच्या रुपार सैतानान हें साबार जाणांक कळीत ना साबार म्हणटा एवेन आदांक नाडिल्लें देखून हांवें निमाणे वाचतना थोड्या काळाक तो जेजूक सोडून गेलो म्हणून मागीर वडल बाबा रिक्सानांनी उल्लेख केलो थोड्या काळाक तो सोडून गेल्लो वय कुर्सार आसतना तो परतून ताची परिक्षा करता वय मू मात न्ही पेद्र मुखांतरी तो ताची आनी साबार आसा साबार धाकले आसात जुदासा मुखांतरी ताणें विकृत केलो आमी चिंता जुदासान जेजूक विकृत केलो म्हणून मागीर तुमकां कळटलें जुदासा भितर आसलो कोण पेद्रून ताका नेगारलें म्हणटा पूण पेद्रू भितर आसलो कोण त्या सोरान ताका तशें चॅलेंज केलें ताजे भितर आसलो कोण हें साबार जाणांक कळीत ना देखून हांवें जायते सांगलां तुजें म्हजें आमचें झूज मनशां विरोध न्ही रक्ता मासा विरोध न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें झूज एफेसकारां बयल्या पत्रांत 6 आनी 12 ऐका Ephesians chapter 6:12 आमचे झूज फकत मनशां विरोध फकत मनशां विरोध न्ही अंतराळार आसलेल्या अधिकारी आनी अधिकार आसले त्या अधिकाऱ्या विरोध आनी अधिपती विरोध अंधकारी संवसारांतल्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध अंधकारी संवसारांतल्या आतां अंधकारी संवसार म्हळ्यार कितें आमी वाचता कोरिंथकारां बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत वचपा 4:4 ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मोना कुडणी केल्यान म्हणटा तूं आसा ते आत्मीक अंधकारांत ऐका सुवार्थेंत आसा उजवाड तो तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्या अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात देखून आमचें झूज रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही आमचें झूज अंतराळा वयल्या अधिकाऱ्या विरोध आनी अधिपती विरोध आनी अंधकारी संवसारांतल्या राजत्वा विरोध आनी प्रभुत्वा विरोध चलयता कोण देव म्हळ्यार उजवाड वय वस्तेरी तरी केल्यार मात तुमकां समजाता गुंडायन ना समजना देव म्हळ्यार उजवाड आनी देवसार कोण अंधकार न्ही राती सकाळप
सर वाईट असो काळोख, फातका असो काळोख, अज्ञान असो काळोख, अनिती असो काळोख, आनी सगळो काळोख म्हळ्यार तुमकां समजत काळोखान कितें सगळें जाता म्हणून. देखून हांवें तुमकां सत्राय दिवची, येवेक नाडिल्लें सोरपान न्ही, सोरपार उपार हुशार म्हणल्या सोरपार उपार. आनी आतां हांव कितें नाडिल्लें येवेन न्ही, स्त्रियेर उपार सैतानान. देखून आतां हे स्त्रियांक तो नाटता सोरपार उपार न्ही. हांवें जायते फावटी सांगलां सोरपळ्योर उपार. आतां येवेंक नाटता भांगार पळयतना, भांगार जाय, भांगारार उपार. सोरोप म्हणटा तुमकां कळटा म्हणून ताजें रूप, ताजो कल्लार कितें? खंयच्या स्त्रीक भांगार नाका, कोणी आसा जाल्यार सांगा हांडोर हांगा. दादल्यांगे नाटता तांकां भांगार नाका, तांकां कोण जाय? जेजू जाय. आहा, कोणें सांगलें आबा? ते कोण आबा ते दादल्यांक जेजू जाय म्हणचे? आज स्त्रियो पडल्यात संवसाराच्या गिरेस्काय फाटल्यान. देखून हांवें जायते फावटी उल्लेख केला, आमच्यो क्रिस्तांव चलयो कोणा फाटल्यान येतात? ह्या गिरेस्त मनशांच्या क्रिस्तांवांच्या फाटल्यान कित्याक वतात? कितें आशेन वतात? पयशे, गिरेस्काय मात्र न्ही, संवसाराची दावलात, भांगार, श्रृंगार, माजा, भोंवक. आनी ते अक्रिस्तांव ह्या चलयां फाटल्यान कित्याक येतात? तांकां भांगार जाय की कोण जाय तांकां? आज तुमचे दोळे उक्ते करा भावा भयणीनो, उक्त्यान उलयचें पडटा, नाजाल्यार जायना, समजना. आज हे पयशे आसले, गिरेस्काय आसले दादले, तांकां कितें जाय? कोण जाय? कितलीं जाय? देखून सारकें समजून घेया. एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां ताळण्यो हाडचो. नाटता सैतान नाटता, ताळणेंत तुका सांपडायता, मोतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता. नाटता सैतान नाटता, ताळणेंत तुका सांपडायता, मोतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता. उडोले हे मी काढलें तें जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 1:12-16 पर्यंत ऐका. जेम्स चॅप्टर 1:12-16. कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस. आनी भावा रिक्साने बरें दाखले दिले झुजे विशयांत. कशें पतीपाराच्या बायलेन ताका नाडलें जाल्यार तो पडोंक ना. देखून साबार रितीचे कश्ट येतात. कश्ट सोरूंक, कश्ट पोटी मारूंक, कश्ट कोणाकी वायट करूंक, कश्ट कोणाकी आनी कितें बिबाड करूंक, कश्ट कोणाकी जावं पुरो कुनी करूंक, साबार तरेचे कश्ट येतात. पूण वडण्या रुपार, ताळण्या रुपार, आशे रुपार. पूण त्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागीस सई. ताची वरवणी जातस. ह्या कश्टा मुखांत कितें जाता? तुका येयल्ल्या कश्टा मुखांत, तुका येयल्ल्या पिडे शिडे मुखांत कितें जाता? वरवणी जाता. तुजी आनी म्हजी परिक्षा जाता. देखून ताळणेंत तुजी आनी म्हजी आमची परिक्षा जाता. कितें वाचलें? ताची वारोवणी जाता. ताची वारोवणी जातस. आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. बसयलेल्यांक झुजाची वरवणी जाली. आनी तो कितें जालो? सगळ्या इस्रायल परदेसो राय जालो मात्र न्ही, देवान बसयलेलें दायज जालो. तुज्या ताळणेंत तूं सांपडोन जर तर त्या ताळणेंत तूं कितें जाता? जैतवन जाता जाल्यार देवान बसयलेलो मुकुट तूं जोडटाय म्हणटा देवाचे उतार. ताळणें सांपडोन आमी पाताक आदारलेलो तो मुकुट, कुर्रो, किरीट आमी होगडायता. पूण त्या ताळणेंत आमी जैतवन जाल्यार कितें वाचलें? जैतासो देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो. जिविताचो मुकुट, एका दिसाचो मुकुट न्ही. मिस वर्ल्डाक पळय एक दीस स्टेजीर दवरता, त्या मिस युनिवर्साक दवरतात एका घडयेक, तो न्ही. सगळ्या जिवितांत तुवें जोडचो आसा तो मुकुट जोडटलो. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणा न्हय. त्या देवाक दुसचा नाकात. साबार लोक देवाक दुसोन देवातान पयस गेला आनी सैतानाच्या घासांत पासांत शिरकोन नाश जाला. एवढा जॉब असो बरो दाखलो दिलो बाबा रिक्सानान. वय मग कोणाक धन रावल्लो तो? जॉबाची आस्त कोण आसली? बायलगी.
भुरगींगी आज हांगा आसल्यार तुमकां इल्ले दोळे उक्ते जायचे. जॉबाचे आस्त कोण जावन आसलो? न्ही ताची बायल, न्ही ताचे पूत, न्ही ताची कितें आस्त हो ग्रेस्काय या ताचो जागो या ताचें घरदार. जॉबाचे आस्त जावन आसलो सर्वेस्पर. जेन्ना त्या परिक्षेंत ताची वरवणी जाल्या उपरांत तो जिखलो, ताका नासल्या जाग्यार होगडायल्या जाग्यार कितले मेळ्ळे? दोट्ट्यान, सकट दोट्ट्यान मेळ्ळे. 7,000 आसल्या कडेन 14,000 वय मू. मागीर आसा ती दिलां ती निमाण्या अंत जॉबाच्या निमाण्या वस्वरान दिलां ते वासा तुमी. तुजी वरवणी जाता सजय तसो मुकुट तुमी जोडटल्यात. आनी कोणी ताळणी आयल्या वेळार देव म्हाका ताळणी हाडटा म्हणूंक नजो. कित्याक? कित्याक? देवाक वायटाची ताळणी येना. देव कोणाकच वायटाची ताळणी हाडिना, येना. आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. कोणाकच हाडिना. हें हाडचें कोणें? आतां मागीर तुमकां समजत जालें. ताणें वगडायलां तुमी जोडूंक नजो म्हणून. आतां तुमकां ताळणी हाडटले म्हळ्यार ते न्ही, तांचे मारिफत ताणें होगडायलां, कोणें पळय होगडायलां समाधान, तांकां तांचे मारिफत तुमचें समाधान वगडावंक तूं देवसार पळयता. कोणें तांचें कॅरेक्टर, कोणें तांचें कितें म्हणटात तुमकां समजता न्ही तें वगडायलां तांचे मारिफतच. बऱ्या मारिफत देवसार बऱ्यांक नाडिना भाव भयणी. उडयले भावान दाखलो दिले न्ही, ल्हान ल्हान दाखले पण तातूंत कितलो गूण अर्थ आसा. तुमी पयशांनी बियर पियेल्यात की म्हणून पयलें, ह्या तुमी पयशे दिवन बिडी या सिगरेट ओडुल्ले की पयलीं सारले न्ही. आज सारकें समजून घेवया. मुखार वास. पगार हर एक व्यक्ती, हर एका व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात. वडण्यो. आतां वडण्यो म्हळ्यार कितें? एकलो म्हातारो आप म्हणटालो हांव गाड हांगाक त्या शाराब अंगाडीक हांव त्या वायन शॉपाक वचना, मुजे तें सायकल आसा पळय तें म्हाका व्हरून व्हरता म्हणटा. कोण व्हरून व्हरता? सायकल. पळयल्या तक्षण ताका खंयचो उडास. पयलें बरें बायकां स्कुटरां नातिल्लीं म्हळें. हर एका मनशाक वडण्यो ताळण्यो हाडटात. वडणी व्हरून व्हरता. उडयले भावान परतून उडास काडलो न्ही. जावं पर आमी हांगा बसल्या, बॉडी प्रेझंट मायंड एबसेंट. मायंड बरी पातकां करनूच आसा संवसारार. मायंड पुराय कालचें जाल्लें आनी आज जावचें आनी फाल्यां कितें करचें आसलें पुराय प्लॅनिंग करनूच आसा. देखून जायते सांगलां बॉडी प्रेझंट मायंड एबसेंट. देखून हर एक वडणी कितें जाता? पातका कारण जाता. आनी पाताक ताका बुलयता. एक वडणी गरबेज जाता. ती वडणी गरबेज जावची म्हळ्यार कितें? आतां तुमी पळय कोण गरबेज जावन भुरग्यांक जल्म दिला, एका दिसांच आदल्या रातीन गरबेज जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुमी जल्म दिलो वय मू. रेडीमेड फॅक्टरी प्रोडक्ट वय गी. गरबेज जावचें म्हळ्यार कितें? दिसान दिसान बीट अ बीट हॅबिट. इल्लेशें मातशें म्हणटात मागीर कितें जाता? खूब सुबेस. गोंयच्या भाशेन ती गरबेज जाताच कित्याक कारण जाता? पातकाक जल्म दिता. पातकाक जल्म दिता म्हळ्यार पाताक एकच फावटी कोणाक पाता करूं जाता. पाता करूंक तुज्यो वडण्यो, तुज्यो आशा, तुज्यो बुलोवण्यो त्यो कितें जाल्यात? जून जाल्यात. देखीन आमी म्हणटा गिडावागी बग्गद्दू मरावागी बग्गित्ते म्हळ्यार अर्थ तो. ल्हान आसतना तुवें बुडी वापरूंक ना. आतां व्हड जाल्या पण बुडी वापरल्या कितें? तीच बुडी तो वण घालून येता आनी तुका पापयता. पातका कारण जाता आनी त्या पाताक वाडटस. एक वडणी गरबेज आनी पाताक पुरते वाडटस. मरण हाडटा. खंयची सर पातकां तुजी कुडीची संबंद जाल्ली पातकां कुडीचें मरण वेगळीं हाडटा. जिवाक संबंद जाल्ली पातकां जीव नाश वेगळीं करता. आत्म्याक संबंद जाल्ली पातकां आत्म वेगळीं नाश करता. आतां एक एक बरें करून समजोवन आमी आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत. लुकास वांजेल नाका, मातेवास वांजेल काड. कित्याक लुकाच्या वांजेलांत दुसरी ताळणी
तिसऱ्या जाग्यार आयल्या आनी तिसरी तळणी दुसऱ्या जाग्यार आयल्या. देखून माथेवाच्या वांजलांत अवस्व 4 वळी 1 to 11 मॅथ्यू चॅप्टर 4 verse 1 to 11. देवसा जेजूक ताळटा. देवसा जेजूक ताळटा. ताका ताळटलो ताका नाडलेलो तुका आनी म्हाका आमकां सोडटा गे. कशें नाडटा ऐका. ताचे उपरांत देवसा रान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक वन गेलो. म्हणून कोणा सांगात आसा जेजू? तो पवित्र आत्मो तुज्या सांगात आसा जाल्यार तूं अरण्यांत राव, या अरबिस्तानांत राव, या पाकिस्तानांत राव, या आनी खंय USA राव, या जर्मनींत राव, या ऑस्ट्रेलियांत राव, खंय तरी राव. तुजे सवय पवित्र आत्मा आसा तर जुजे सवय पवित्र आत्मा आसलो की ना? इजिप्तांत तो आसलो वय मू पूण ताचे सवय कोण आसलो? सरस्पर देव आसलो म्हणटा. त्या दाळा पवित्र आत्मा न्ही सरस्पर ताचे सवय आसलो. दैत्य कडेन तो उल्लेख केला सरस्पर जुजे सांगात आसलो, सरस्पर जुजे सांगात आसलो. आनी हांगा जेजू सांगाता कोण आसा? आनी तुजे सवय खरेंच पवित्र आत्मा आसा जाल्यार बाव भयणी न्हू तो पवित्र आत्मा तुका खंय व्हेल्या रे. पळय जेजूक तो खंय व्हरता? अरण्याक व्हरता. अरण्यांत कितें मेळटा गे तुका? सावले ते आसे संवसारांत सगळ्या तुज्या काल म्हणटा तुज्या सेक्युरिटीज दिता म्हणटा न्ही. घरा जाल्यार तुका पिवंक उदक आसा, काल खावंक आसा, न्हेसोंक जाल्यार दुसरें वस्त्र आसा वय मू. तुका अरण्यांत एकल्याकच सोडल्यार कितें आसा अरण्यांत? कांयच आसा जाल्यार हें कांयच नातलें रे. पवित्र आत्मा ताजे सवय आसा. आनी त्या पवित्र आत्म्यान जेजूक अरण्यांत 40 दीस दवरला. 40 वरांनी कितली ऐका ते 40 दीस 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत आनी कितें करनासलो तो? सुकणी मारनासलो गे, शिकारी करनासलो गे, या जुवान बाबतीसा बरी देंपें खावन मोव खावन आसलो गे. जुवान बाबतीसा विशयान तुमी आयकलां मू. तो अरण्यांत रान मोव खावन आसलो, देंपें खावन तो जियेतालो आनी सामड्याचे मस्त हय पाटे बांदून आसलो. पूण जेजू 40 दीस आनी 40 राती त्या अरण्यांत उपास केल्या उपरांत तो उपास भुकेलो. करनासलो. हांवें सांगलां न्ही गी कसलो उपास ताणें केल्लो? कुडीक संबंद जालो उपास. पूण आनी एक उपास ताणें पयलें केल्लो आखेर पर्यंत करत आसलो. कसलो उपास तो? काल सांगलां तुमकां. ना राग, ना होगे, ना मोसरो, ना जिद्द, ना पारीकपण, ना द्वेष, ना कितें हांव मुजे म्हाका म्हणलें चिंता, ना कसली ओडणी, ना कसली आशा, ना कसले पाताक ताचे ते. मन नितळ, काळीज नितळ, सगळें चिंताप नितळ, उतर नितळ, सगळें व्यक्तित्वच पापा रहीत. आईब बावीन म्हणटा आमी, कातावीन म्हणटा आमी, निर्दोश म्हणटा, निष्कळंक म्हणटा. जाल्यार 40 दीस आनी 40 राती तो अरण्यांत आसलो. आनी पळय न्ही गे तुजो त्या संदर्भात कोण येता? तूं अस्क जावन आसतना या तुका कितें कोणाची कसल्याची गरज पडटाना तो येता. कोण? येता ऐका. तेदवा ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो. जेजून टिफीन व्हरून गेल्लो तर सैतान येतो ना आलो. अरण्याक येताना तुमचे बरी पिकनीक येताना पळय तुमी पुराय व्हरतात डब्बे डब्बे डब्बे. या मारवाड्यां बरी न्ही गुजराती ते ट्रेनान बसला तुमी पळयलां गी डब्बे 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 खावनूच आसतात. येतो आसले ना संदर्भ पळोवन तो तुका आनी म्हाका आमकां नाटता ताळटा. नाटतलो जेसू शेतान कितें म्हणटा? तूं जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. आतां तूं देवाचो पूत म्हणून हाका कशें कळ्ळें? जर तूं म्हणून त्यात अवस्वाच्या पयल्या अवस्वरांत अवस्व 3 ओळ 17 कितें म्हणटा? आनी तेदवा आकाशांतून एक ताळो हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत, ओ म्हजो पूत, म्हजो चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. बळ्या न्ही पयलेंत देवाचो पूत म्हणून थंयसर कळीत जालां. आतां तूं देवाचो पूत म्हणून तुजो बाप सांगता न्ही सर्गीचो बाप तूं देवाचो पूत वयस जाल्यार सगळो रसला म्हणटा न्ही एका सुत्रांत तुवें रसला म्हणटा न्ही. जें कितें रसलां कितें आयलां तुजें तोंड आयलां म्हणटा न्ही तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. जेजूक साद्य नातलें गे उंडे आसले पातोर करूं सॉरी पातोर आसले उंडे करूं ना गे साद ना गे कांयच नातलो तो न्ही सगळें रसलां खंय ताणें
पण जेजू कितें म्हणालो कुडीच्या वडण्या विरोध कशें तो जाप दिता ऐका ही वडणी कितें तूं बुक्या लायनींगे तूं ताणे लायनींगे पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कितें बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता पळया न्ही कुडीच्या खाणाक तो आशेवून आत्म्याचें खाण तो खावन आसलो भाव भयण आत्म्याचें पोषण कितें आत्म्याचें खाण कितें आमी कुडीचें खाण धराळ खाता सकाळ तो सांज म्हणसर केन्ना वेळ मेळटा केन्ना अवकाश मेळटा कोण हाडून दिता आमी खाता न्ही पूण आत्म्याचें खाण कितें जुवां सुवांजेला 16:60 जॉन 6:63 आत्म्याचें खाण कितें ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकार मनीस तुमच्याची कूड खंयच्याक उपकार ना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची तर आत्म्याचें खाण कितें उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जे उथा देवाचे उतार बापाचे उता सर्गेचे उता ससनाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गेचे जेजू कितें म्हणालो पवित्र पुस्तकांत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा खंय बरोवन आसा द्वितीय नियम 8:3 पयलेंच बरोवन घाला मोइशेच्या काळार द्वितीय नियम 8:3 सारकें ऐका कितें म्हणटा अरण्यांत इस्रायल प्रजा आसतना मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बागार सर्वेस्पराच्या तोंडांत तावन येता जडुल्लें आसा म्हजी आस्त आसा म्हजी ग्रेस्काय आसा म्हाका खावंक जेवंक रावंक न्हेसोंक पांगोवंक सगळें आसा म्हण अहंकार जोडून जियेता जाल्यार मनीस उंड्या वरवीं ह्या खाणा वरवीं तुज्या दुडवा वरवीं जियेना आज मनशाक ग्रेस मनशांक सगळें आसा पूण शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मैपास ना आत्म्याची सकत ना बोळ ना भितर पोकळ बरो खावंक कितलें आसा पिवंक कितलें आसा न्हेसोंक कितलें आसा पूण भितर सगळें पोकळ टळ्ळू पोल्लू पुस्कू जेजू म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता देवाच्या उतरां वरवीं आव्हान तूं आमी जियेता सौम्य तुजें उतार जिवी देता जिवेता वाट म्हजे उजवाडायता दयर देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजें सफळ करता आतां ही पयली ताळणी आयिल्ली जेजूक कुडीक संबंदल्ली ताळणी आज मनीस सकाळीं उठल्या घडये येता न्हीद येन ती स्वप्नांत ती आनी उठल्या उपरांत ती मनशाक एकच सकंत हुस्को कुडीचो कितें खावचें कितें जेवचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें कितें देखचें कितें आयकोवचें कोणाक वचून मेळचें कितें काम करचें सक्कट कुडीक संबंद जाल्ल्यान तो मनीस कर्ण जेवण आसा मातेव सुवांजेला 6:25 मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 जेजूच म्हणटा न्ही कितें म्हणटा ऐका देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को नाका म्हणटा लेखावर तो हुस्को आतां लेखावर तो हुस्को म्हळ्यार खायनाका ते पियेनाका न्हेसनाका ते जेविनाका ते म्हणनाका पूण लेखावर तो हुस्को थोड्याक कानासू कितलें केल्यार एस भवनान एक व्हिडिओ म्हाका धाडलो तो माथ्यार हात दोन पळयता आतांत काल येतात हे मेळ्ळें उदक घालून काल येता अशें घालता उदक मारता आनी कालें ते कालें बाबा एक थोडे ल्हान व्हिडिओ दाखयल्यात हेणे उंदीर त्या हातू उडोवन भोंवता तेलांत आनी तें कितें ते कालें म्हणटा ताका तुमी आंबट हें घालून खातात न्ही
हां पाणीपुरीन ती पाणी पळयल्यार आनी त्या तोट्यान घालतना ते मेळ्ळें उदक बसून घालतना बाबा तो व्हिडिओ पळयल्लो भायर केल्ले खंयचें खाण खावचो ना तितली गलीस जाल्यार मनशाक वाटेर उबे रावन आज स्ट्रीट फूड एकदम फेमस जाला सगळ्यान स्ट्रीट फूड अशें ग्रेस्तां सयत भीक मागतात बाटली दर और दे दो रस्त्यार उबे रावन सकाळां म्हाका भीक मागून तांकां लज दिसना मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणें सरस्पराक उडोवलें वाचलें आयकलें दुसऱ्या पत्रांत ताका सत मानतलो कोणूच लजेक म्हळ्यार ताका सत मानिनातलो अशें उबें रावता ताका सत मानतले उबें रावनात देखून तो कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसाचें लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका देखून हांवें सांगलें संवसारांत 90% लोक तेंच इस गरज कान येवन जियेतात तुमच्या भुरग्यांक शिकयतात कित्याक तुमी सांगा म्हाका एक काम सोडून आनीक सडीत सांबाळाचें काम सोदतात कित्याक सांगा दिसपरसो ग्रास सोडूंक भुरग्यांक सांबाळूंक देवान दिल्लें बरें एक काम आसलें हें बरो एक कितें फुडार आसलो तो सांडून आनीक दुसरी आशा दवरून कित्याक आमी बायल्या गांवाक येता आनी आज हांगा बसलें तितकें तुमी चिंत पळया तुमी जोडुल्लें खंयच्याक तुमी वापरलां त्या जोडिल्ल्या पयशांचो तुमी उपयोग करता गेला आज तुमी सुरसुरतात जायते जाणां तुमी सुरसुरतात हांवें घाम पिळून जोडलें पळय मातयेन घाला माती खावन गेला हें केल्लें पुराय तुमी जाणात कितें जावन गेला म्हणून हांवें 6 वर्सांत हांव सांगलां हें खाण म्हणलें टेस्ट इन द माउथ वेस्ट इन द स्टमक पेस्ट इन द टॉयलेट म्हणून आयकात तुमकां इल्लें गलीज दिसता तुमी गलीज करतना तुमकां गलीज दिसना खाणा वरवीं भावा भयणीनो आज आमच्या पुर्वजांक आमकां आमच्या मालगड्यांक आतांची पिढा नातल्ली येत अमेरिकांतून आयल्या काल सांजेर म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली लास्ट टायम ती म्हजी फ्रेंड आयिल्ली न्ही फादर ती तुमचो मुस्त उडास करता हांगासो मुस्त उडास करता म्हणाली कित्याक म्हळें हांगा पेज आनी चटणी मेळटाली न्ही गे तिका बरें जातालें तुमकां बरें जायना आमकांय बरें जाता म्हणटात आमच्या पुर्वजांक मालगड्यांक भलायकी कित्याक आसली सांगा तुमी सांगा आमचे मलगडे पुर्वज कित्याक णव 100 वर्सां उतरोणी वांच कितें जियेताले पूण आतां 40चेरच 50 भितरच नाका 20 भितरच गेल्ले आसात खाना वरवीं भाव भयणीन खाना वरवीं तो एक व्हिडिओ हांवें पळयलो हांगा बेंगलोर जाल्ले कडेन ताच्या पयलीं हांवें तो उल्लेख केला 8 वर्साचो भुरगो मेला कुरकुरे खावन मेला आनी कित्याक मेला म्हळ्यार ते कुरकुरे मागीर तांणी प्रयोगशालांत पळयतना त्या कुरकुऱ्यांत कितलें प्लास्टीक आसा मात्र न्ही कितें तुजें सगळें तुजें रगत पाड करचें तातूंत पुरो हें आसात तातूंत कितें म्हणटा ताका आसतात मायक्रोस्कोपीक टेस्टान तांणी दाखयलां पूण मनीस कितले जण ऑस्ट्रेलियान देखली तिका बरें फॅशन करचें म्हणून पांयाच्या पुरो पोटरेचेर तिणें मास्क काडिल्लें तिका बरें टायट फिट करून घालें म्हणून ऑपरेशन थिएटराक व्हेल्लें मास्क काडूंक आनी मास्क काडून भायर येतना घालें मोडें जावन आयलां गेला पयलीं ताळणी कुडीक संबंद जाली ताळणी आमी कितले ह्या कुडी खातीर आमी जियेता कूड सांबाळच्या खातीर पूण तुजी आनी म्हजी आमची कूड कितें जाता कूड आमची जाता दोळू माते तोरोके त्या जळतात पोंडार वात कूड आमची जाता दोळू माते तरके त्या जळतात पोंडार वात मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या कोण राखतीत मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या तुजी आनी म्हजी आमची कूड खंयच्या फायद्याक मागीर ती धूळ जावन येता गोबो जावन येता या नास जावन वता
पूण आमी सगळे जिवीत आमी कुडी खातीर करता जियेता ह्या कूड सांबाळच्या खातीर आमी वावुरता तर देखून तिमोथीच्या पत्रांत सा पौल पयलें सांगता न्ही गे आवाज वर्स 6 आनी वर्स 7 9 एका तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स आम्ही संसार येत 7 असताना to 9 संसार येत असताना काहीच घेऊन येऊंक ना आणि संसार सोडवेत ओ संसार सोन वेता नाही काहीच वरूंक सच्चे काहीच वरूंक शकचे ना तर काऊंक जेवंक नेसोंक पांगरोंक आसा जाल्यार आम्ही दादोशीस सई सई पण ग्रेस्त जावंक आशेतले ऐका ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक सांपडतात पासांक पासां शिरकातात पिशाक आणि लुकसाण जातल्या वंदोवण्याक सांपडतात कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ हे उतार कितले सदबाबन दुडवासो मोग केल्ली सर वायटाक सर तरेच्या नासाक सांपडतात दुडवासो मोगू वायटाचे मूळ आणि ही आशा धरलेली कोणाकी दुडवाची आशा ग्रेसकायची आशा आसा तर थोडे बावार्थाचे वाटेतावन पयस ते मनीस बावार्थात पयस सरतात आणि आपली काळजां सबार कश्टा दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान दुड्डे दोड्डप्पा तांकां दुड्डे देवार तांकां आनी हांव थोडें पळयता हांव कित्याक म्हळ्यार आतां 30 वर्सां देवाचें उतर दिवन आसा देवाचें उतर कोणें पळय कित्याक म्हणटात तिरस्कार केल्ले तांकां हांव आज पळयता तांची स्थिती गती कितें म्हणलें हांव पळयता दुडवाच्या अहंकारान ते आसले आज कितें जाल्यात म्हूण हांव पळयता पोरयेक दाखलो भावानच दिलो न्ही गे भावा एंड्रून असा आवय फोन करून म्हणटा खेळ तो असा तगलें लिव्हर गेला म्हणून पोट येता व्हडलें जाला दूड वाजताना वय पिवन आज जाता लिव्हर खराब दूड वाजताना पोरे माझा मान आज पराय ते कुडस कत जाल्या हांवें आनी व्हिडिओ पळयलो वर्ल्ड फेमस रेस्लर तो WW एफ गे म्हाका ई गी डी म्हाका गुर्तना आज 4 पांयांनी चलोवन येता तो इतल्याच जाणांक अशें मान उडयलो नंबर 1 वर्ल्ड फेमस जाल्लो तो ताचो व्हिडिओ हांवें पळयलो आतां ताच्या 70+ कितें जाल्यात ताका आज कुडीन बोड ना 4 पांयांनी तो मणको येता बळे एका सोंसलेल्या बरें चलता तो स्टेजीर कुडीक मुखार दवरना तुमच्या दोळ्या मुखार भाव भयण कूड मुखार दवर न्हू आरशा मुखार दवरून कूड सोबय नाका दिसान दीस वाडयल्ली कूड आसा न्ही तुमी आयकला न्ही खंयच्या कांतारान ती दिसान दीस वाडयल्ली कूड जिनी बर वागयल्ली कूड मोलादीक वस्त्रांनी सोबयल्ली कूड आज जाल्या निर्जीव ती कूड मोलादीक वस्त्रांनी सोबयल्ली कूड आज जाल्या निर्जीव ती कूड मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाते मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाते श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो ह्या कुडीच्या आशेवरवीं वडणे वरवीं ताळण्या वरवीं आज जायतो विबाड कितलोसो लोक आफ्रिकांत तशें आमच्या एशियांत आनी जायते कडेन खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक नासतना वळवळटा पूण आमच्या कार्यक्रमांनी आमच्या दाबासांनी आमच्या संभ्रमांनी इतलें खाण आमी हें वेस्ट करता गे देवाक लेख दिवंक आसा आमच्या मुस्तायकी आमच्या कुडीचो इतलो भंगोस्ताळ आमी करता गे आठ नेट करून देवाक आमी लेख दिवंक आसा कितलो वेळ तुमी तुमच्या कुडी खातीर खर्चला आनी देवाक दिवंक तुमचे कडेन वेळ ना हर एकल्यानी ह्या वेळाचो लेख दिवंक आसा त्या दाळार रडोवन कांय फायदो ना ही कूड सांबाळूंक ह्या कुडीची कितें दाजोसकाय जोडूंक आमी कितलो वेळ करता कितलो पयस जाल्यार बेता सगळो संवसार जाल्यार भोंवता रजा मेळटा आमकां रजा मेळटा पिकनिकां वचूंक आमकां रजा मेळटा कित्याक म्हळ्यार कुडीची दादोसकाय जोडूंक खंयच्या पार्टेक वचूंक आमकां रजा मेळटा कित्याक कुडीची दादोसकाय जोडूंक
कोणा इश्टा सांगता खंयसरी वचोंक आमकां वेळ मेळटा दादोस काय जोडूंक पण जेच्या पांया तळा येवंक ताच्या पांया तळा बसूंक आमकां वेळ मेळना खाली चिंताने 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 म्हण समजता म्हण चिंताना म्हळ्यार कितें वरोण पळया हांगा आसलें म्हणजे भायर आसलें वचून दीत काटान पडोवन आमकां कितें पूण हांगा आसून आयको न्ही वडोली भावान सांगलें न्ही की हांगा आसतना आमकां वय पूण थंय भायर येताना थंय बेजमेंटांतच आमी पथकान पडटा तर निसरून पडल्यार रे व्हडली पयली ताळणी सगळ्या संवसारार तूं तुज्या कुडीचो गुलाम जाल्यार आनी एक व्हिडिओ तो ल्हानसो भुरग्याचो बरो सोबिता भुरगें सोबिता म्हण न्ही तो व्हिडिओ सोबिता ते ल्हान भुरगें म्हणटा ल्हान भुरगें काय 2 वर्सांचें 3 वर्सांचें भुरगें वॉट डू यू डू फस्ट आय लव माय सेल्फ म्हणटा तें हाऊ डू यू लव युअर सेल्फ आय हग माय सेल्फ म्हणटा तें कशें तें हाऊ डू यू हग युअर सेल्फ I hug myself like this. ल्हानशें भुरगें then whom do you love? I love Jesus म्हणटा पळय न्ही ल्हानशा भुरग्याच्या हातांत एकलो व्हडलो मनीस न्ही पॉडकास्टांत हे ल्हानशें भुरगें 3 वर्सां आनी अशें ती जाप दिता गे मोग तुका आसा न्ही तुज्या कुडीचो तुजो मोग तुका आसा जे देवाचो मोग तुका आसा जे पेल्याचो मोग तुका आसा न्ही तुज्या कुडीचो मोग तेका जेजून म्हणलें उतार कितें तें परतें वाच मॅथ्यू 4:4 मनीस ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता तरी पयली ताळणी कितें नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायत मोदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायता मोदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता कुडीच्यो गरजो तुका हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता मतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता मतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत हे भयणी नातालीन तिची धूव डिलेक्टा आनी तिची सुनी आयल्या पटी रिणा ती काल म्हाका संजेर मेळ्ळी आनी म्हणाली आदले फावटी हांगा रितीर करना फादर आमी हांगा सैऱ्यांक मेळोंक गेल्ले हांव हांगा तो न्हू सैऱ्यांक मेळोन बॉम्बे सैऱ्यांक मेळोंक गेल्ले हांव पूण हे फावटी आमी वचना हांव म्हणाली कित्याक गे म्हळ्यार हांवें हे फावटी तांणी सैऱ्यांक वयच्या बदलाक ती हांगा पावल्यांत त्याच दिसा संजेर ताच्या कुटुंबाच्या हांगा 8 जाणांक तांणी हांगा रितीरान बसयला आनी तिणें म्हळें म्हाका काल तुमच्या उक्त्यान सांगता हांव ती रितीर जावन आमी थंय सैऱ्यांक मेळोन हांकां दा मेळोन आमकां वायटच आयकोंक मेळ्ळें आमकां कांय आमी जोडली शांतीत आमी होगडायली शिवाय कित्याक ही हांगा हांव रितीर करून गेल्ली आनी ती कोणाक भेटल्ली कोणाक मेळिल्ली ती संवसाराची जावन आसली देखून हे फावटी तांणी न्ही निश्चय केलो आमी सैऱ्यांक मेळचें न्ही आमकां मेळिल्लें बरें पण तांकांय मेळनाचें देखून तांकां आमी हांगा हाडचें म्हणून तिणें स्पॉन्सर केलां आतां ह्या 2 दिसांक न्ही उरल्या 5 दिसांक वचते रे ते की कित्याक भाव भयणीनो नाजाल्यार तुमी होगडायतात हांगा 5 दीस तुमी जोडुल्ली ती करपा जोडुल्लो तो मोग मागणी तो जोडुल्लो तो संबंद देवा कडेन आनी पेल्या कडेन परतून संवसाराक वता आनी तुमी होगडायतात देखून तो जेजू ताळणी आयली कुडीची ताळणी आयली तो कुडीचो गुलाम जावंक ना पूण सैतान सोडटा गी तुज्या कुडीक तूं धमयताय न्ही गे तुज्या कुडीक तूं बरें करून कंट्रोलार दवरताय तुज्या भितर जीव आसा गी ना जीव आसा गी ना दुसरी ताळणी हाडून येता जीव नाश करची ताळणी कितें ती मॅथ्यू चॅप्टर 4:5 6 मुसार 7 मुसार उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक कोण गेलो थंय देवाळाच्या शिकाराचेर ताका उबो करून शिकाराचेर व्हरून येता वयर व्हरून येता
आतां तूं बुकेलाय ताणें येयला तुका बुकेचें कांय पडोवन वचों तानेचें कांय पडोवन वचोंक तुका न्हेसचें कांय पडोवन वचोंक ना वो सोड आतां जेजूक तो खंय व्हरता उबार एका देवाळाच्या शिकाराचेर तो आपोवन व्हरता आनी तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद देवाचो पूत म्हणटाय न्ही सकट साद म्हणटा न्ही हांव म्हणटा न्ही याने म्हणटा न्ही नाने म्हणटाय न्ही मै मै म्हणटाय न्ही दुसरी तळणी म्हळ्यार जिवाक संबंद जाल्ली तळणी म्हळ्यार गर्वाची तळणी एका मनशा ते हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता गर्व आयलो तर देवाक तो भियेना मनशाक तो लेखिना हांव आनी म्हजो हंकार म्हणून ह्या संवसारांत जायते आसा डिक्टेटर्स म्हणटा आमी तांकां हिटलर तुमकां एक सद्दाम आतांय आसात नॉर्थ कोरिया आसूं आतांय आसात रशिया आसूं अधिकार पदवी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता जिवाक संबंद जाल्ली ताळणी हंकार उपजोवची ताळणी ती कोणाक लेखिनात आतां एक तुमकां दाखलो मात दिता केदाळ हांवें दिवचो दाखलो आतां तूं वायट समजा नाकात बरो आयिल्लो म्हाका मेळोंक तो आतां टोपी दवरून आयिल्लो ताकाय बरो उडास आसा म्हाकाय बरो उडास परतून पर उडास करना आमी उलयल्या कोणी न्ही म्हातारो सर बेला म्हणलो तो नांव तुमकां मागीर सांगता आतां सांगात हांव पयले फावटी दुबय रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार रेतीर जाली दुबय 5 दीस रेतीर जाली शारजा 5 दीस आनी उपरांत ह्या भावान म्हातारो सर बेला म्हणल्या भावान म्हाका ताच्या घरा पयलो मागण्याक गेलो मागणी केलें ते सगळ्यांक सांगात घेवन म्हज्या खातीर जेवण तयार केल्लें तें जेवण रेडी करता करता आपणें वो बसून उलयता फादर भायर तुमी नांवार्थीक बारीक प्रसंगदार म्हणटात तो व्हडलो नाटक किस्त हांव तुमकां सवाल विचारता जाप दितात गे पळय तुमी कितले बुदवंत पळया म्हणून जायत कळल्यार दिता म्हणलें हांवें तितल्यान सांगा म्हाका आमच्या मंगळूर समाजांत क्रिस्तांव समाजांत कोंकणी समाजांत तेग नांवार्थीक फेर्नांडीस कोण सांगा म्हणालो तेग फेर्नांडीस कोण म्हूण सांगा पळय हांवें सांगलें एक लमसो ऑस्कार फेर्नांडीस तो कितलीं वर्सां हांगा आसा वय आनी एक लमसो जॉर्ज फेर्नांडीस जनता दल तांणी गव्हर्मेंटाचो वय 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 सारकें सांगलें तिसरो फेर्नांडीस कोण सांगा हांव चिंतूंक पडलो म्हजो मामा साखयसो गो तो हिंदुस्तान लिवर कंपनींत व्हडल्या पोस्टर आहलो हेनरी फेर्नांडीस म्हळ्यार ताका कोणी वळखना तर खंय आहा तो कोण म्हाका तो वळखना ताची म्हणालो ते रेमो फेर्नांडीस म्हळ्यार हांवें रेमो फेर्नांडीस तो हांगा गोंयचो म्युजिशियन सिंगर ताका खाली गोंयचो लोक मात वळखता आमच्या मंगळुरांतले कोण फेमस म्हणटा म्हाका म्हज्या तकलेकूच वचना 2 फेर्नांडीसांचें नांव सांगलें तिसरो कोण म्हणून हांव मांडो करपी तो म्हणा तिसरो कोण तुमकां कळीत ना हांव सांगता म्हणाल कोण कास्यासो फ्रांसीस फेर्नांडीस हांवूच तो म्हणालो तो जोकर कास्यासो फ्रांसीस फेर्नांडीस हांवूच तो म्हणालो आसलें हांव बरें काय तशें पोरी आयिल्लो आदल्या हप्त्यांत आयिल्लो आनी तो येतानाच हांगा वेनूर तो एक भाव ताची भयण ताची बायल आनी दोगां भुरगीं आसलीं वो तांच्या मदें बसून काजार जालांगी वय म्हणली ती सादेपणान वय म्हणाली भुरगीं तुमचीच सगळीं विचारता तांकां तकलीफ वता गेली काजारा पयलें जाल्लें गी तुमीच आसता जाल्यार म्हळ्यार तो व्हडलो नाटक हांसून काडलें हांवें तुमकां कित्याक दाखलो दिवंक म्हळ्यार समजलें कोण तेग नांवार्थीक जीव नासकाचे ताळ्ळे म्हळ्यार हांव म्हजें म्हाका हांवें नांवार्थीक जायचें हांवें पॉप्युलर जायचें हांवें फेमस जायचें हांवें लिडर जायचें हांवें व्हडलो जायचें हांवें वडील जायचें समजता तुमकां तांकां खावंक जेवंक आनी तांकां वेळ ना बिजनसमॅन आहात व्हडले व्हडले ग्रेस्त आसा तांकां आनीक वयर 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 हेजी आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता आतां तो भाव अंतरला ताजे विशीं वायट उलोवचें न्ही ताणें जायतें बरेंपण केलां आमच्या समाजीक ते कोंकण रेल्वे आयिल्ले ताज्या वरवीं आनी तो भाव कोण म्हण तुमी जाणात जॉर्ज फेर्नांडीस आतां ताची जिवीत तितलें म्हळ्यार सगळ्यांक एक कला म्हणटात देखी बरी ती जिवीत पूण ताचे कुडीचें ताका कांयच पडोवंक ना ताचे कुडीचें ताजी नेसान तुमी पळयल्ले पायजामा कुर्ता तें घालें खादी पायजामा खादी कुर्ता वय मू ताजे केस तुमी पळयल्ले वत्त फ्रांसीस म्हणटालो ताजे कडेन केस उगोवंक सिद्धांतोनी नातली फादर म्हणटा तूं ताका केस उगोवचें पडोवना
ताका केस उगोवंक की कांय ताका ताजें कांय केंसाचें तकलेचें कांय पडोवन वचोंक ना. चप्पलां घालून येतालो तो, चप्पलां घालून येतालो. पूण आमच्या समाजांत, क्रिस्तांव समाजांत एका उंच स्थानार पावला जाल्यार कोण सांगा, कित्याक तो पावला? पयले क्रांतिकारी जावन युनियन लिडर जावन हांवें खाली धाकल्याक सांगचें तुमकां, धाकल्याक सांगचें. तांकां कुडीचें कांय पडोन वचोंक, जेवंक नाका, खावंक नाका, फॅशनी नाका, केस उगोवंक नाका, हांव कसो दिसता तें कोणी कितें म्हणून दी हें न्ही, चप्पली नाका, खाली पांयांनी सरतात. पूण 6 दिसां बेकू हांवें जोडी जाय, हांवें वयर चडा जाय, ही समस्या दुसरी ताळ्ळी. कॉम्पिटिशन म्हणटा आमी सकट फिल्डांत आसा, स्टडी फिल्डांत आसा. दुसऱ्यांक सकलाक घाल, हांवें वयर येचें, म्हाका रँक मेळाचे आनी ताणें रेड्या बरें रँक येचें. बिजनस हांवें वयर येचें, ताणें पडायचें. सभायांत हांवें मिस वर्ल्ड जायचें, मिस युनिवर्स जायचें, ताणें पळय मिस्ड जायचें, मिस्ड. हर एका क्षेत्रांत आसा. दीस आनी रात तांकां मागणें नाका, रजार नाका, खावूं नाका, जेवूं नाका, थोड्यांक न्हावंकी नाका. जायते दीस तकली धाडोवन शिकतात, तकली धाडून काम करतात. तकली धाडोवन म्हणल्यार बरी ते कितें म्हणी आय मस्ट एचीव. आतां तुमी हे फिल्म एक्टर्स पळयल्यात की तुमी? दीस आनी रात जिम्मांत कितलो वेळ करशितात जाणात की तुमी? कित्या खातीर? ती बॉडी बिल्ड वय, पूण बॉडी बिल्ड कित्या खातीर? त्या फिल्मांत हिरो जावचे खातीर. त्या फिल्मांत तांणी तशें वय हिरो जावन हिरोईन जावन नांव जोडचें खातीर. खेळांत ती तशें दीस आनी रात. मागण्याक ते 8 वरांर उठचे नात, प्रॅक्टिसाक ते राती 3 वरां उठून धांवतात मैदानार. तुमी जाणा ते, तुमकां कळीत ना. तांची डायट कितें, हें काल्यार नांव जोडचे खातीर, तांचे सभाय उरोवचे खातीर, या तांचे फिगर मेंटेन करचे खातीर तांची डायट कितें, तांचे व्यायाम कितें, ही जावन आसा दुसरी ताळणी. संवसारांत आसतना नांव जोडी जाय. हंकाराची ताळणी म्हणचे हांवें. परतेन वाचती वळ शिकारार उबो केलो. तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशी आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून कितें म्हळें? जेजून ताका जाप दिली. हेय बरोवन आसा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. जेजू कितलो खालतो जाला पळया. वय की न्ही? फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रां 2 आनी 6 आनी 7 कितें म्हणटा? जेजू देवाचो पूत जावन, देव जावन, रसना जावन, सर रसनाक रसल्यान ताणें जावन कितें म्हणटा? सैमान तो देव जाल्यार तरी त्या समासमपणाक तो लपदोन रावंक ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खालतो केला. हांगा देव ताका कितें करूंक पळयता? ताजे ते हंकार हाडूंक पळयता. जेतना तुजें तें हांव मुजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटा. हांवें हांगा वस्तेर ते वेळार सांगलां. वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन? आई. सीन म्हळ्यार पाताक. इंग्लिशांत सीन म्हळ्यार पाताक. वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन? आई. वॉट इज द सेंटर ऑफ प्रायड? प्रायड म्हळ्यार कितें? हंकार. केदाळा हंकार तुजो दिसून येता. हांव आई. तूं फटी मारता इंग्लिशान लाई म्हणटात. वॉट इज द सेंटर ऑफ लाई? आई. केदाळा तुजी आई येता. तूं अहंकारान भरतना, ग्रेस्कायन तूं कुसताना फटी मारताय मात न्ही, लुटताय मात न्ही, अनित आदारताय मात न्ही. आई. तुजे ते आई सडतना फटी सडतात. तुजे ते आई सडतना अहंकार सडटा. तुजे ते आई सडतना पाताक सडटा. मात न्ही तुजे आई सडतना तुजे चड वायट सवयो कळ्यो. ड्रिंक. वॉट इज द सेंटर ऑफ ड्रिंक? आई. तुज्या पयशांनी म्हज्या पयशांनी हांव पियेता. तूं कोण गो? तोंडाम गो. आनी पियेल्ल्या उपरांत मात न्ही तूं कितें जाता? दुखरा बरी तूं लोळटाय हें करता. कोणाची कांय परवा करनाय. दुखराक इंग्लिशान कितें म्हणटात? सेंटर ऑफ पिग. दुखराची जिनी तुजी येता त्या वेचीक पुता बरी. आनी दुकर जाल्ल्या वेळार कोणी तुजे लग्न येयल्यार पियोन दुकरा बरी लोळटल्या सरशें तुमी वसा आनी तो घालून कतें जाता? राक्को जाता. अनिडा जाता. अनिडा म्हळ्यार जापनीज भाशेन सैतान. वॉट इज द सेंटर ऑफ अनिडा? आई. तुजें तें आई सडटाना तूं जाताय.
आणि तो कोण लुसिफर म्हणलो आंज सैतान केदा कसो जाल्लो वासा तुमकां समजतलें हांव सोडटलो आयझाया चॅप्टर 14 and verse 13-14 ऐका आयझाया 14 verse 13-14 तू तुझ्या काळजान म्हणतो आता ऐका पळय तो सैतान कित्याक जालो आंज आसलो तो देवाच्या सारक्यासो जावन आसलो सर्गार तो आसलो कसो सैतान जालो कित्याक सैतान जालो आता ऐका हांव तुझ्या काळजान म्हणटलो हांव आकाशार हांव तिके म्हाका पळया 5 बोटां कशी मोडटा पळय हांव तेदाल तुमकां समजतलें हांव आकाशार सोडटलो देवाच्या नखेत्रां प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास सोडटलो मौनात सारको जातलो हांव जातलो कितें पळयता तांकां म्हाका पळय नाकात हें कितें हाजो अर्थ कितें हंकार आनी हाजो अर्थ कितें हात उबारचे म्हळ्यार कितें स्तुती करची म्हळ्यार कितें हालेलुया करचें म्हळ्यार कितें देवा करसूंचें म्हळ्यार कितें आनी अशें रावचें म्हळ्यार कितें थोडे आसात हांगा तुमकां आनीक कळीत ना येतना तुमचें थंय हांवें पळयलें काल मुखार आसलें थोडीं आज फाटीं गेल्यांत अर्थ कितें तुमकां दुखता जावं पुरो पण तुमच्या समजून काडचें हांवें काल मुखार बसलें आज वचून फाटीं बसल्यात अर्थ कितें वॉलंटियरान सांगल्या उपरांत वचून मुकली तुमी चेर बरो म्हणल्या उपरांत हांव वचना म्हज्या जाग्यार बसता अर्थ कितें ल्हान संगतींनी आमचो अहंकार आमी दाखयता ल्हान संगतींनी आमी पातकाक इडेन दिता सैतानाक इडेन दिता एका ल्हान भुरग्यान सैत येवन सांगलें रे बाबा बाये अंकल आंटी ये म्हळ्यार त्या भुरग्या मुखार तूं काल जाता जाल्यार तूं देवा मुखार काल जाल्ल्या बरी आनी आशिर्वाद तुका राखोन आसा बेसांव तुका राखोन आसा म्हाका कोणी एका ल्हान भुरग्यांनी म्हाका दिमी घाल म्हाका बेसांव दी फादर म्हळ्यार हांव दिमी घाल ताका बेसांव दिवंक हांव तयार आसा ते पडून म्हाका बेसांव दिया फादर म्हळ्यार हांव ते पडून बेसांव दिवंक तयार आसा कित्याक ते बेसांव ताका दिता व्हडलें बेसांव हांव जोडटा पण सैतान आमकां म्हाका प्रायज जाल्या हांव तिगे ग्रेस्त मनीस हांव तिगे टिप टॉप हांव तिगे गेस्ट हांव तिगे कितें म्हणटात मंथनाच्या कुटुंबाचो हें सक्कड तुजें तें आई हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडयता देखून तूं जेजू कितें म्हणाल सैतानाक कितें जाप दिली हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका ही परीक्षा बांबनी ही परीक्षा तुमकां थोड्यांक दुखता जावं पुरो ही परीक्षा तुज्या कालतेपणाची परीक्षा तुज्या देवासपणाची परीक्षा तुज्या भक्तीपणाची परीक्षा देखून दुसरी ताळणी नाडटा सैतान नाडटा ताळणेंत तुका संपडायता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता हंकार तुजो सोडयता कळतेपण तुजें विसरायता हंकार तुजो सोडयता कळतेपण तुजें विसरायता चिंताप तुजें जनवैन भरून कुशेक ताच्या बागयता चिंताप तुजें जनवैन भरून कुशेक ताच्या बागयता नाडटा सैतान नाडटा ताळणेंत तुका संपडायता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता दुसऱ्या ताळणेक कितें इडेन दिवंक ना हांव म्हजी खुशी करूंक येवना म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयला म्हणून तेका म्हजी परीक्षा तूं करिनाका सोडटा गी ओके कुडीन ती चलोवंक ना हाजो जीव ताणें घालतो केलो आज आत्मो पळय म्हाका सरेंडर जाता गी नांगे पळयता म्हणून सैतान ताका कितें करता आतां तिसरी ताळणी एका मुखार उपरांत देवसा जेजूक एक उबार पर्वतार वन गेलो आणि संसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत वैभव संसाराची राज्यां राष्ट्रां वैभव ग्रेस्काय दाखयता म्हज्या पांयांक पड तितलेंच म्हाका नमस्कार कर हांव हें सगळें तुका कितें दिता संसार दिता वैभव दिता तुका संवसाराची आस बदीक दिता संवसारांत कितें पुराय पळय तुका जाय तें सगळें हांव तुका दिता पूण तुवें कितें करीचें म्हाका नमस्कार करचें म्हाका नमस्कार वो संवसार म्हज्या ताब्यांत आसा वय कोणाच्या ताब्यांत आसा
ताजे पयलें तिका मागीर वाचून पयलें वाचून काड 1 John chapter 5 verse 19 ह्या संवसार अधिपती हो संवसार कोणाच्या तब्येत आसा का सगळो संसार सगळो संसार सैतानाची पदवेकाल आसा सैतानाच्या पदवेकाल आसा देखून तो जेजूक म्हणटा कितें म्हणालो म्हाका नमस्कार कर हांव हे सगळें हे तुका सगळें हांव तुका दिता ही ग्रेसकाय वडवीकाय हो धाबाजो हो संभ्रम हो आचरण हो वैभव हे सगळें हांव तुका दिता कित्याक कित्याक तुका दिता ना कितें ना लुकाच्या वांजेलांत वाच अवस्वर 4 आनी वळ 7 तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला नमस्कार केलो गी जेजून संवसारांतलो अधिकार वैभव पदवी जोडूंक नमस्कार केलोय नमस्कार केल्लो जाल्यार आत्मा उगडायतो देखून तूं लुकाच्या वांजेलांत वचोन 9:25 सांगता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायल्यार कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक चॅप्टर 9 verse 25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संसार जोडलोच म्हणया हातूं तर ताका कितें फायदो देखून तो संवसाराक आशेता लोक देखून म्हज्या एका कंतारान तुमी आयकात मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता आत्मोज तर नासावन वोसा ससनाच्या उज्यान तो लासता आत्मोज तर नासावन वोसा ससनाच्या उज्यान तो लासता मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं उडोली भावान त्या लॉस एंजल्स विशयांत त्या टावन हॉलिवूड टावना विशयांत हांगा प्रस्ताव काडलो सिन सिटी म्हणून आनी कित्याक तो उजो पेटोवन सगळें नासोवन गेलें तुमी जाणात कित्याक देर इज नो प्लेस फॉर गॉड हियर म्हणून एकल्यान पब्लिकली देवाक देवाची निंदा केली मात न्ही तसं जायते आसात संवसारांत आज नांव जोडूंक पदवी जोडूंक राजकीयांत मुखार येवंक ह्या हेरांक चलवंक ह्या बिजनेसांत आसल्यांक फाटींग घालून आपणाक मुखार वचूंक जायतो लोक सैतानाची कितें सकत आपणायता हें ब्लॅक मॅजीक कितें जावन आसा माट मात्र कितें जावन आसा हें ज्योतिश कितें जावन आसा हें वारा भविश्य कितें जावन आसा जबाबदारी कळीत ना हें पळय संवसारा संबंदलें नक्षत्र नक्षत्र हे नक्षत्र ते नक्षत्र म्हणून कोण तें पळय तुज्या मतीन घालता हे तुज्या हातार टाटू कोण घालयता तुज्या बोटांक नानान तरांचे कितें ते फातर कोण बसयता मात न्ही विज्ञेताले आनी हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां वैज्ञानीक पळया तुमचे टीव्ही बंद जातले मोबायलां बंद जातले सगळ्या वाऱ्यार तुमकां दिसचे बरी विज्ञान टॅक्नॉलॉजी येतले वाऱ्यार दिसचे बरी कित्याक तुमच्या कुडींत तें चिप बसयतले तुमच्या हातांत ना तुमच्या कपालार ते सैतानाची चिप बसयताले आनी सगळी सिस्टम तुजेत आनी तुजी चिंतनांनी आसतली तुज्या उतरांनी आसतली तुज्या खंयच्या एका करण्यांनी आसतली आनी तुजे मुखार सगळो परतो उक्तो जातलो वैज्ञानीक पळया जेजू खाली उबार हाजेर आपण वन गेलो वय मू आजच्या काळार संवसारांत आसल्या हर एकल्याक कितल्या उबारार वेलांत आनी सांग म्हाका खंय वेलां जेजूक ताणें देवाळाच्या शिकाराचेर व्हेलो मागीर वयर खंय आत्तां कितें वाचलें तुवें ती तिसरी ताळणी वयल्या पर्वतार आपण हिमालयाक आपण व्हेलें म्हणजे त्या पण आतां सैतानान सगळ्या मनशां कळा खंय आपण इंटरनेट सॅटलायट थंय तुवें बसयल्या कडेन सगळें दाखयता अमेरिका दाखयता न्यूयॉर्क दाखयता व्हायट हावस दाखयता फायट हावजीस दाखयता लायट हावजीस दाखयता पुराय दाखयता काल ती म्हणाली फादर अमेरिका येवंक खुशी आसा गे म्हाका खंय वचूंक खुशी नाका कित्याक हांगा रावन तसो अमेरिका पळोवंक जाता तुमी जाणा ते आतां तुका खंयच्या जाग्यार कितें आसा म्हणून तुका हांगाच रावन पळोवंक जाता की ना मागीर अमेरिका कित्याक वचपाची डॉलर्स करसून आनी कितें पयशे करसून म्हाका पळोवंक नाका म्हणचे हांवें
आतां तुमी पळोवंक वचनाकात. एक नांव घाल्यार पुरो हां तुज्या तूं सैतानान तो तक्षण उक्त्या दाखयता. एक नांव घाल तूं. आतां म्हज्यात बाबा सोपूत पोर काजार जालें ती हनीमुनाक खंयचे द्विपाक गेली आयलंडाक. नांव घालें सेशेल म्हणून. ते मागीर म्हाका तूं मोबायलांत दिलें आमी सेशलांत आसा म्हणून. तूं वाचतना सायकल आसा म्हणल्यार दिसलें म्हाका. ही खंय सायकल काडून गेल्या म्हणून. सेशल खंय आतां सेशल म्हळ्यार खंय आसा मागीर हांवें घालें गुगलान घालें सेशल खंय आसा म्हणून. मग अशें वचून अमेरिका थंय वचून खंय दर्या भितर एक ल्हानशें आयलंड दाखयलें. आनी सेशल मागीर भितर सेशला भशेन कितें इम्पॉर्टंट म्हणटा ना कासव दाखयले व्हडले. आनी कासव हांगाय आहात थंय वचाचे पळोवंक. मागीर रान दाखयलें. रान हांगाय आसा थंय वचाचे की. रोड दाखयले आनी काय थोडे मोठे ब्रिज दाखयले आनी हें दाखयलें. हांव कितें सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो आज लोकांक कितलो वेळ संवसार पळोवंक संवसार भोवंक संवसाराच्यो वडण्यो आशा उपजाशें करता. आज कितल्या जाणांक फ्री आतां हांगाच रेत्री घेवची पोरिकली म्हाका आनी 6 म्हयने येना फादर खंय न्यूझिलंडाक खंयच्या लँडाक हांगा साक्ष दिवन गेला न्ही आतां तो भाऊ आनी 6 म्हयने येना म्हणून खंय घालपाक. कोण्यान सैतान आतां आमकां आमी सुम्याच्या पांयां आसूंक नजो तेच्या हजारपणान जिवंक नजो म्हणून आज जायत्यो वाटो तुका आनी म्हाका आमकां उक्त्यो करता. तुमकां वेगळी उक्त्यो जातल्यो तुमी पडटल्यात वैगिनेंगी पडले तेदा तुमकां उडासा येतले. हांव कित्याक येवन सांपडलो हांगा म्हणून हांगा न्ही कोणी आपयलें म्हणून कोणें म्हाका फ्री विजा दिली म्हणून कोणें म्हाका फ्री टिकेट दिली म्हणून ह्या कोणें म्हाका एक आपोवन व्हरता म्हणून मागीर तुमी सुरसुरतल्यात भाव भयणीनो. कित्याक आत्मो नाश करचे ताळणी खंयच्या रितीन तो राखून आसा. ताका जाय तुजो म्हजो आमचो आत्मो न्ही. तो आत्मो नाश करच्या खातीर तो तुका गुडीचो गुलाम करता. तो आत्मो नाश करच्या खातीर तुका हंकार हाडयता. पूण तुजो आत्मो तुवें बचाव केल्यार कुडीक तुवें लेखी नासतना आनी तुजो जीव आपणेच तूं सांबाळूंक शकताय. कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकाराना. जेजून कितें म्हळें म्हाका नमस्कार कर म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा तेदवा जेजून म्हळें सलंगा सो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. देवाक आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. एकल्याची मात्र. ताचे भायर कोणाचीच नाका. कोलोसाकारां पयल्या पत्रांत वचून 2:18 कितें म्हणटा का कोलोसियन्स चॅप्टर 2:18 कितें बरयलां तिके 17 करा. कोणाक हांगा सांता भक्तांची भक्त आसा मरयेची भक्त आसा या पुणशतांगेची संवय आसा तिके सारकें आयका. कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक तुका तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं. जेजू तें तुमकां मेळचें लाभचें इनाम होगडाय नाशें करूं. परत्यान वाच तितके चीत दिवन कान उक्ते कर नायका. कोणी तो मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणा तुका तृप्ती हाडटा म्हणून तेर्स तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून नव्यान तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून हें मागण्यान तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून तें पुणशेत तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून वसांत तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं. तुमकां लाभचें इनाम होगडायनाशें करिना जावं. समजले सारकें. ते कोणाचें आराधन करचे आतां जेजून सांगलां कोणाचें आराधन करचे आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. आराधन कर सतान तूं कर भक्तीन तूं कर. वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक पातयेवंस. वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक. देखून जेजून कितें म्हळें एक का सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. तुज्या देवाक तूं आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. ताची एकल्याची मात्र
पवित्र सेवा कर. देखो नमस्कार कोणाक? नमस्कार महिमा सर्पोद्वेधारा, नमस्कार महिमा सर्पद. आणि पळ्या येदोळपान कितली वर्सां तुमच्या जिवितांत तुमी जोडीन हाडल्यात तें सांत समाधान तुमी जोडतल्यात, आशिर्वाद तुमी जोडतल्यात, कृपा तुमी जोडतल्यात, सकत तुमी जोडतल्यात, भलायकी तुमी जोडतल्यात, जाणवय तुमी जोडतल्यात. येदोळ पर्यंत हें संवसारी आचारान करून तुमी होगडायलें कितलें म्हणल्यार तुमकां समजतलें. थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी तुमी कितलें जोडतात पळया. ह्या रितीन जेजूक आयिल्ल्यो त्यो तिनी ताळण्यो ताणें कशें त्या तिनी ताळण्यांचें जैत व्हेलें त्याच भशेन हांव आनी तूं आमी ह्या ताळण्यांचें जैत व्हरता तर. आनी व्हरता तर कितें जालें तक्षण 11वी वळ कितें म्हणटा? तितल्यार देव सार्थका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवदूत येताले आनी तुजी सेवा करतले. तुवें देवदूतांची सेवा करची न्ही, देवदूत येवन तुजी सेवा करतले. खऱ्यांनी देवाक तूं मानवल्लो जाताना, खऱ्यांनी देवाक तूं मानवल्लो जाताना देवदूत तुजी सेवा करूंक येताले. हे देवदूत कोण? एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 1:14. हे बोडवे म्हळ्यार कोण? हे आंजी म्हळ्यार कोण? हे देवदूत म्हळ्यार कोण? ऐका, तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही, बाचावी जोडटेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्लें न्ही. कित्याक करूंक धाडला? बाचावी जोडटेल्यांची सेवा करूंक तांकां धाडला. दुसऱ्या वचपांत ऐका, ह्या कशें जेजून बापाक खाल जावन बापाक विश्वासी रावलो त्याच भशेन तूं आनी हांव आमी जेजूक विश्वासी रावता. तर कितें तुकारे आमकां बसयलां? रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13. पवित्र पुस्तक म्हणटा, देवाचें उतर तुजे लागीं आसा. ह्या पळयांनी ऐका देवाचें उतर, न्ही कितें दुसरें. कितलें आयकूंक जाता. वडील सांगलें बाबा विजयान सकाळीं आमकां उल्लेख दिला. सकाळीं ती 3 शिकोवण्यो, शुक्राच्यो शनिवाराच्यो आनी 6 शिकोवण्यो वस्ती रेतीन दिसाक, आनी ते 4-5 दीस खंय सरी मेळचें ना तुमकां. वर्सांची एक फावटी तुमी येवन इतल्यो शिकोवणी आयकून वसा. पळया कितलें तुमकां राखोन आसा. देवाचें उतार तुजे लागीं आसा, तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. लागीं आसा तुज्या दोळ्या मुखार, वाचताना तुज्या वंटार आसा, तुज्या तोंडांत आसा. तें वाचल्लें पळयल्लें तूं सत मानता तुज्या काळजांत आसा. आनी तें कितें जाता? आनी हें आमी प्रकट करता तें उतर जेजूस सोमी. त्या दाळा हें उतार वाचल्या मात तुमकां समजता. जेजूस सोमी. कोण म्हजो सोमी? जेजूस सोमी म्हणून. तुज्या वंटांनी कोणें सांगला न्ही, म्हज्या बापायन सांगला म्हणून न्ही, ह्या कोणच्या सेवकान सांगला म्हणून पातये नाकात. जेजूस सोमी म्हणून तुका खात्री जाल्या. बडोली सांगलें न्ही, एनकावंटर विथ जेजस म्हळ्यार तुका ती खात्री जाल्या, कन्विक्शन. आनी केदार म्हणजे तुमी साक्ष दिताले कन्विक्शन जाल्या मात तुमकां ती खात्री जाल्या मात तुमी साक्ष दिया. जेजू विशयान तुमी उलयता जाल्यार तुमकां खात्री जाल्यार मात तुमी येवन उलया. विथ कन्विक्शन म्हणटा आमी. न्ही काले बरो ना आनी म्हाका एक लेक्चर दिवंक आसा म्हण न्ही. कन्विक्शन खच्चीत जाल्या तर जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी खाली सतमान भावार्थान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटा. सडवण तुका सुटका तुका तारान तुका पथकांत हांव सडवण सर वायटांत हांव सडवण ह्या ताळण्यांत हांव सडवण. कशी सडवण आयली जेजूक पळया न्ही गी. कित्याक बापासून तो एकवटलो, बापाची खुशी करूंक तो आयिल्लो. बापाक ताणें खालतीमान घाली देखून तिनी ताळण्यांचेर ताणें जैत व्हेलें. हें तारान ताळण्यांत हांवन वडण्यांत हांवन आशेंत हांवन सर वायटांत हांवन पथकांत हांवन थारान तुका मेळटलें. आनी कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाची नितीवंत भावार्थ तोंडांत उचल्ल्या पावना. काळजांतल्या भावार्था वरवीं तुका देवाची नितीवंत तोंडाची उसारणेद्वारे मात न्ही तो भावार्थ उसारूंक जाय. कशें आमी म्हणटा मागीर हें जाल्लें चिकोन जालें सत म्हणटा देवाक सत पद्दत बापाक म्हणून तोंडांत उसारता ना. आज आमी उसारता मात काळजांत हांवन येजें तें सतान जाना जाल्यार काळजांत हांवन तूं सत मानताय. तोंडाचे उसारणेद्वारी तारण तुका लाभता. तारण तुका परतून तारण पळया तारण म्हळ्यार कितें? सुटका सडवण तारण तुका लाभतलें. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा. कितें म्हणटा? ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडसो. ताळण्या सांपडटान तूं लजेक पडताय. जेजूक सत मानतना तूं लजेक पडना. सारकें मतीक वरा. कुडीच्या ताळण्यांत पडोवन आमी लजेक पडटा. जिवाची ताळणी आयल्यार आमी लजेक पडटा. आत्मा वगडायल्यार आमी ताळण्या लजेक पडटा.
जेजू तिन्ही ताळण्यांच्या ताने जैत वेळेला खंयच्याच लज्जेक या अवमर्यादेक नालिसायक तो वळख जावना. कोण ताका सत म्हणता तो लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणचे म्हळ्यार ताजी वाडतन चलचें, ताजी कुशी पाळचें, ताच्या उतरा प्रमाणे जिवचें. सर एका ताळण्याचें जैत वरचें, तूं लजेक पडचो नाय. तशें जाल्यार जो देव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेस्ताचो सर्वेस्पर तोच आनी आपणाक उलो मारतेल्या सक्तांक तो यथेश्ट मापान दितलो. यथेश्ट मापान, यथेश्ट मापान. जेजू मारिपाक संवसाराक यथेश्ट मापान मेळ्ळां गे ना जिवीत. हांव येला जिवीत दिवंक. जॉन 10:10 कितें म्हणालो? इल्लें इल्लें दिवंक. हांव येला संवसाराक इल्लें इल्लें दिवंक. कितें दिवंक? ऐका, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विभाड करूंक. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन बरोवन तुज्या मापान मेळोन म्हण न्ही. इल्लें इल्लें ते म्हणटात न्ही खंयचे पोदान इल्लो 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 दी म्हाका म्हणून. तो नाका तुका म्हाका आमकां. आमकां फुल्लू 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 म्हळ्यार पुल्लू न्ही. थोड्यांक इल्लो इल्लो इल्लो. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन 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 तें तुमकां दिवंक. आनी निमाणी 13वी वळ पवित्र पुस्तक कसं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडटलो. आनी ताका उलो मारता तारण जोडटलो. मात न्हायच्या पयल्या वचपांत 20 आनी 16 वचपार 8व्या वळीन तो 10वी वळ म्हणसर ऐका. बोब मारतल्या कश्टांत सांपडोवन इजिप्तकारांच्या त्या कश्टांत सांपडोवन बोब मारतल्यांची ती बोब आयकोन सर्वेस्परा देवान कितें केलें? 8व्या वळीन तो 10वी वळ ऐका. ताणें आपल्या बलिश्ठ हातांनी आनी उबारलेल्या बावळान बिरात उपजोवन खुणा आनी अजपां करून तुज्या दुस्माना मुखार असली खुणा तो येशें करतालो, गडाशें करतालो. आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली आनी तुका कश्टांतली, इजिप्तांतली, ताळण्यांतली, पातकांतली, वडण्यांतली, आशेंतली भायर हाडटलो. ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वाळटा तो देश आमकां दिलो. वडील सांगला न्ही की जेजूचो एपटी मोग तुमी साकलो तर खंयच्या दुसऱ्या मोगाक तुमी आशेनात. दूद आनी मोव वाळच्या त्या देशाक तो हाडटलो. हाडून हांगा इस्रायल परजेक बसयल्या गांवाक हाडून हांगे दूद आनी मोव वाळटा त्या देशाक. हांव मुखार वास. सर्वेस्परा जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय ते भुंयचे फसलेची प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दिता. मात्र न्ही देखून अशें तो दिता ना. तूं सर्वेस्परा दिवंक आमच्या कडेन खंय उणें आसा सांगा? धाराळ मापान सर्वेस्परान दिलां. सर्वेस्पराक ताज्या माना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर, ताज्या मिसांवा खातीर आमकां दिवंक खंय उणें आसा? दिल्ल्यांत आमी कितें 7 वांट्यांनी आमकां पाटी मेळटा, 100 वांट्यांनी आमकां पाटी मेळटा. संपून ताणें तुका तुवें दिलां तर पेतून विचारलें न्ही आमकां कितें मेळटलें? ह्याच जिणेंत ह्याच संवसारांत आवयच्या जाग्यार जायत्यो आवय, बापायच्या जाग्यार जायत्यो जायते बापय, भुरग्यांच्या जाग्यार जायतीं भुरगीं, भाव भयणीच्या जाग्यार जायतीं भाव भयणी. मात्र न्ही वर्ती गिरेस्त आसतना बदीक सकट तुका दितलो म्हण. भाव भयणीन आज ताळण्यांचे जैत व्हरूंक एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरा वरवीं 7 जाणां जाया. तें 7 मात तुमकां सुटका दितलें. जेजून हर एका ताळण्यांचें जैत व्हेल्लें देवाच्या उतरांच्या सक्तेन. तें देवाचें उतर 7 म्हणटाना पटकिरो पट्टींग देवसार थंय रावोंक सोकोंक ना. तेच देवाचें उतर 7 म्हणून तो उलयतना आनी प्रगट करतना कोण पटकिरो तुजे सशी येवंक सोंकचो ना, ताका धैर्य मेळचें ना. देखून ह्या उतरा वरवीं आमी जिवीत जोडया. त्या जिवितांत आमी साक्ष जावया. मात न्ही जेच्या एकवटांत रावन बापाक कितें महिमा हाडटात तेंच जिवीत जिवंक ताळण्यांचें जैत व्हरूंक ताजी कृपा आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्गेच्या देवो गेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. आब्बा बापा सर्गेच्या देवो गेवाय क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो.
माझ्या भावानो आणि भयण्यानो म्हज्याने तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें सामन तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमे आमच्या केपत सभेच्या दावाक सभेस पौर मानून घेऊ. सर्गीच्या बोमोगळ्या बापा तुझ्या उतरा मुखांत स्वताची नीतीची आणि जिविताची आणि सर्गीच्या राजाची ती वाट तुवें आज आमकां उक्ती केल्याय. देखून आमच्या कोडींत मतींत काळजांत तशेंच आत्म्यांत आमी सदांच निश्कळंक निर्दोश जावन जिवंक तुझ्या उतरा वरवीं तूं आमकां दोन नितळ कर आनी त्या वरवीं सदांच तुज्या एकवटांत रावन कितें तुका मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सोव्यासो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारांत ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंदान उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन खास तळ्यान आमी गायता. दळदराचो सर्वेस्पर तो सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेची गुस्ताची कूड आनी रगत. आपल्यास कुशेन कश्टमरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत हें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट जिजो जीवन झाला जिजो बापा जेच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता जिविता सोडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रीत तुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समी सोडून ना वळखल्या बावट आमचे बावट गट तीर्क तासे कोटात आमी जी शिकर तसं दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडा शेंकर. पुनर्जीवनपण बरो सुदारून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोमरे देवाची सांगती बग्यान दमदुतान सर्व काळें तुका मानवल्ल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वांदन आनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून द्यायची आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मनाच्या हातांतलें सर ताच्या कोटेपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक ग्रेस्तकायेच्या आशेंतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्तींतलें तशें सर ताच्या आपायांतलें सदांच तूं आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच विकाय तूं आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताच्या येण्या बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसपेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुमचे तेराच वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या झट्टेन कॅस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखत तें जावं फळ्या जेजू देवाची शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या ती म्हज्या भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कासूत्रान म्हाका भलायकी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रस्ना सगळ्या संवसारांत जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो दाता एकलोच म्हजो रस्ना सगळ्या संवसारांत ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उजवाड काडोंक धांवडायता पोंदाक पावयता जेजू म्हजो उजवाड जिविताचो उजवाड काडोंक धांवडायता पोंताक पावयता ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणा जाया ताका लागीं जरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो भागो वायटांतलो निवार्ता जैताक वरपायता जेजू म्हजो तारो जेजू म्हजो पागो वायटांतलो निवार्ता जैताक
ताका लागी जरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणून जाया ताका लागी जरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा ताका जाणून जाया ताका लागी जरा ताचो पाटलाव करा ताचो मोग करा प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां काळो कथान तुवें उजवाडान थंड दवरलाय आनी उजवाडाची खामां करूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय देखून तुज्या उतरां मुखांतर संपूर्णपणान आमी पवित्रपणान भगवंतपणान जियोंक आनी त्या वरवीं बरें आदारूंक आनी तुवें बसयलेलें तें ससण्याचें जिवीत जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा उदारपण दाखयल्या दाणींचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे